इसपो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया मार्काचो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 9 वोल 30 9 30 आणि 7 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 9 and verses 30 to 37. जेजू आपल्या मरणा आणि जिवंतपणा विशयांत नव्यान उलयता. थंय भायर सरन ते गलिलियांतल्यान उतरतले ते वेतात ते कोणाकच कळीत जावचें नाका ताका नाका आसलें कित्याक ताचे अशें सांगतो शिकयत अशें सांगतलो मनशा पुता धर्न लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिविशी मारतले पूण जिविशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंक की तांणी धैर्य घेतलें ना. ते कफरनाहूम येवन पावले आनी घरा पावतास तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना कारण तांचे मदें कोण वड म्हणून वाटेर आसतना तांणी एकामेकाक तर्क केल्ले. तेव्हा तो बसलो आनी बारांक आपणास अशें आपोवन तांचे लागीं म्हणालो जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सकटांच्या किनी मानू जायची आनी सकटांचो साकोर जायची. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें घात ताणें उबो केलो आनी ताका पोटलून धरून तांचे लागीं तो म्हणालो जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्ही बगार म्हाका पाठयल्ल्याक घेता. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सकटांच्या की निमानो जायची आनी सकटांचो साकोर जायची आनी निसर्गीच्या राजान ताका देवर्थ करतलो. तुम्ही जायत्यो संगती आयकल्यात अब्राहम लिंकना विशयांत. अब्राहम लिंकन धाकटो भुरगो जावन आसतना तरणाटो जावन आसतना कोणीय ताका रागान जोर केल्यार कितें म्हळ्यार तो आपली तकली पोंदा घालून रावतलो खंय जाप काडिनातलो तकली उखोलन दोळे वाटावन तो पळयनातलो. कोणी कितें म्हणून दित तो आपली तकली बागोवन उगस रावतलो खंय. कितें कळ्ळें तुमकां हाचो अर्थ कितें? तो हेरां मुखार आपणाचो अहंकार दाखयनातलो आपूण कांय तुजें उणो न्ही म्हणून तांचे कडेन तर्कवाद विवाद करिनातलो. बदलाक शांत स्वभाव असो जावन तकली पोंदा घालून आसतलो. हेच्या पयल्या वाचपांत भाव भयणीनो आमी आयकत हांव जानवाच्या बुकांत अवस्व 2 आनी वळ 12 तावन 20 प्रामाणीक मनशा विशयांत थंयसर बरयलां. कितें बरयलां आयका. प्रामाणीक मनशांक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला. आनी जायते फावटी प्रामाणीक मनशांक साद्यांक बळ्यांकच आमी पास म्हणटा. समाजांत जाल्यार दुबळ्या धाकट्यांक ग्रेस्त ह्या शिकलेले पदवेर आसलेले उठबस करतात. तेंच शिकलेल्याक बुधबाळ दिवंक वचना. ह्या ग्रेस्त आनी एका ग्रेस्ताक आड रावना. ह्या पदवेर आसलो आनीकल्या पदवेदाराक कांय सवालां करिना. आनी आमच्या भारतांत तुमी पळयतात 10% लोक पदवेर आसा 90% लोक सादो बळो जावन दुबळो धाकटो जावन ह्या 10% लोकांच्या
अधिकाराखाल गुलामपणान जीवन आसा. पण आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता, न्ही त्या 10% लोकांक अधिकारार आसलेल्यांक, पदवी आपणायलेल्यांक, ह्या जानवाय जोडलेल्यांक बगार हांगासर हे 90% म्हणटा आमी % दुबळो धाकटो आसा, सादे बळे आसात, तांकां तांच्या प्रामाणीकपणाक इनाम आसतलें. पूण संवसारांत कितें आमकां सोसूंक आसा, ऐका, प्रामाणीक मनशाक आमी पास मांडुया, पास मांडुया. कित्याक तो आमकां हरकत जाला. ताणें सांगाचें म्हणना प्रामाणीक मनशान. एकलो मनीस प्रामाणीक म्हणटाना कोण पळय सुखात धरता, हो मनीस प्रामाणीक म्हणटाना ताका आपशंत ताणें केल्लें सूख ताकाच कळटा. ट्रेनर पयन करतना एकलो पवित्र पुस्तक वाचून आसलो, बायबल वाचून आसलो, आनी ते एक जण ते तमाशे करत आसले, उलोवंत आसले, आनी तांकां मागीर ट्रेनार बसून कार्डां खेळूंक जाय आसलें. तांकां 4 जाणांची गरज आसली. येते एक मात्र आसात, आनी तांचे हे मुखले आनी एकलो बसला, आनी एकलो तरणाटो तो बायबल वाचून आसा. ताका म्हळें खंय, आले साहेब आमकां कार्डां खेळोंक जाय, तूं आमच्या सांगात बस खेळ. ना, म्हाका खेळोंक नाका म्हणालो. तूं काले तो बूक वाचताय, हे आमच्या सांगात येयल्या कार्डां खेळया. इल्लो वेळ सांगाता बसून आमी इल्लो खेळ खेळोन इल्ली माजा जोडया म्हणटाना तो म्हणालो, ना हांव करिना, तें करूं म्हाका पसंद ना. कित्याक? बायबल वाचून बसलाय. तूं आमचे बरी तरणाटो न्ही, तूं आमचे बरी मनीस न्ही, तरी तुका ना ही आशा ना गी, ह्या तुका आमच्या सांगाता बसून अशी करी जे म्हणले एक वडणी ना गी. ओ तरणाटा म्हणालो खंय, ओ पवित्र पुस्तक वाचता देखून म्हाका तसली वडणी ना, म्हाका तसली आशाय ना, म्हाका तशें करूंक नाका म्हणालो. ह्या त्यागांक कोण चलयता? ह्या त्यागा तरणाट्यांक कोण चलयता? संवसार चलयता. संवसारची जानवाय ह्या आशा ह्या तांची कितें म्हणटात इश्टागात तांकां चलयता. पूण ह्या एका मनशाक कोण चलयता? पवित्र पुस्तक चलयता. आज हें गरजेचें. संवसारांत जिवच्या तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयता? तुजी संवसारी जानवाय तुका चलयता गे, या तुजी संवसारी बुदवंतकाय तुका चलयता गे, या तुजी ग्रेसकाय तुका चलयता गे, या तुजी पदवी अधिकार तुका चलयता गे, या तुका खरेंच पवित्र पुस्तक चलयता, देवाचें उतार चलयता. आनी कोणाक देवाचें उतार चलयता तो मनीस मात्र प्रामाणीकपणान जिवंक शकता. मागीर आयको मेळटलें आमकां कोणाक हो संवसार चलयता तांकां प्रामाणीकपणान जिवंक जायना. तुमी आयकलां जावं पुरो, कोण पळय बिझनेस करतात, शॉपां दवरतात, ह्या वेपार करतात, ह्या मार्केटीन बसून कितें विकतात, तांचे हातान तुमी आयकलां गी पोटी मारिना जाल्यार यार जायना म्हणून. पोटी मारिना जाल्यार वेपार प्रामाणीक गीते. पण प्रामाणीक मनीस कितें म्हणटा? हांव सच सांगता आनी सताक साक्ष जावन हांव जेता म्हळ्यार खंडीत जावन ताच्या प्रामाणीकपणाक ताका इनाम आसा. ताजें प्रामाणीकपण ताका आखेर पर्यंत सांबाळटा न्हय, ताका वाट दाखयता. पोटी मारल्यार सांगा तुमी, पोटी मारल्यार जालें गी, ती पोट लिपोवन दवरूंक पोटी वयर पोटी, पूण स्वतान जियेल्यार पोटी मारची गरज आसा, अन्याय करची गरज आसा, अनितादाची गरज आसा. तुजें काळीज शांत शुद्ध वय मू, नितळ वय की न्ही, समाधान. पळया न्ही, प्रामाणीक मनशाक केन्नाय समाधान आसा, शांती आसा. आनी वस्तू अब्राहम लिंकन मागीर अमेरिकाचो अध्यक्ष जाल्ल्या वेळार
ताजे मुखार एकल्या तरणाट्या काडिल्ले आनी तो तरणाटो एकदम रागार आसलो कोणी ताका कितें केल्लें अन्याया विरोध रागार आनी परिपण घेवंक आनी ताका वायट केल्ल्याक ताका अन्याय करूंक वायट करूंक तो खुशी व्हरतालो. आब्राम लिंकन अशें येयल्या वेळार आब्राम लिंकन म्हळें तुका कितें बगता तें सगळें पेपरार बरय कागदार बरय त्या तुका वायट केल्ल्याक तुका अन्याय केल्ल्या विरोध तुका कितें बगता सगळें बरय. ओ तरणाटो चिंतूंक सगळें बरोवन हांवें अध्यक्षाक दिजे म्हणून सगळें बरोवन निंगी आमी कितें दिता मेमोरंडम दिता निंगी वचून व्हडल्या व्हडल्या पदवेदारांक आमी वचून तांकां कितें दिता तें वचून फिर्याद दिता आमी निंगी. तशें आब्राम लिंकन सांगलें म्हणून आनी पुरो बरयलें ताजो राग कित्याक ताजें परिकपण घेवची ती वडणी कित्याक आनी ताका हट्ट कित्याक सगळें बरोवन पुराय कागदार बरयल्या उपरांत आब्राम लिंकनाक दितना आब्राम लिंकन म्हणालो आतां घे तें पेपर आनी पिंजून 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 म्हूण काड आनी उडय म्हणालो. तें पेपर कितें कर पिंजून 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 काड आनी उडय म्हणालो. आनी त्या जाल्यार तुजो बरयल्लो पुरो राग खंय आसा तुज्या परिकपणाची बगनां खंय आसात तुजो अन्याय खंय आसा तुजें वायट खंय आसा पुऱ्या पेपरांत आसा. आब्राम लिंकन कितें म्हणालो पुरे पिंजून उडयल्या वेळार कितें जाता त्या पेपर कुटक्या सांगता तुजो रागी गेलो तुजो मसोरी गेलो तुजें वायट गेलें सगळें गेलें न्ही. पयलें केदाळे हांवें म्हणचें आसलें कोणी आयलें म्हाका तकली पडटा म्हणटालें तुमकां तकली पडल्यार बरें वखद दिता आय गॉट हेडेक म्हणटाले हांवें कितें म्हणचें इफ यू गॉट हेडेक रायट ऑन ए पेपर म्हणचें हांवें पेपरार बरय आय हॅव हेड एक म्हण बरय आनी ती बरयतली. हांवें सांगलें हांव तुका वखद दिता न्ही बरय बरयली बरें आय गॉट हेडेक म्हळ्यार तातूंत एक आहलें कट कर म्हणचें हांवें आय गॉट एक ACHE आय गॉट हेडेक म्हाका तकली दुखता म्हणलें कितें कर कट कर कितें उरलें आय गॉट हेड विदाउट म्हाका तकली आसा पूण पडपड गेली कित्याक गेली कट केली. प्रामाणीक मनशाचें जिवीत अशें जायचें देखून तो पूण प्रामाणीक मनीस जायते आसात की थोडेच आसात हे थोडे आसल्यार हरकत खंय पळय ऐका कित्याक तो आमकां हरकत जाला वायट आदार तेल्यांक एक बरो मनीस हरकत जाला वायट आदार तेल्यांक एकलो प्रामाणीक मनीस आसल्यार तो तांकां हरकत जाता. देखून एक बरो मनीस आसल्यार फरक पडटा भाव भयणीन. मदर तेरेसा केदाळ म्हणटाली गर्भपाता विशयांत संवसारांतलो चड लोक 99% लोक गर्भपात करियेत म्हळ्यार तें देवा मुखार सारकें जायना. 99% लोक कितें म्हणटा करियेत म्हणून आदार म्हणून आतां जाल्यार दादल्या कडेन काजार जायवियेत म्हणून स्त्रियां कडेन काजार जायवियेत म्हणून संवसारांतल्या 99% लोकांनी म्हळ्यार देवा मुखार तें सारकें मात 1% कोण प्रामाणीक आसा सारको आसा देवा मुखार तें 99% लोकांनी सांगलें सारकें जायना. देखून खंयचें बरेंपण एकल्यात हांव सुरू जाता भाव बीन सगळ्यांत न्ही कस पटेनी खंयचें बरें काम सुरू जायत जाल्यार एकल्यात हांव सुरू जाता. आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळो सगळ्यांत हांव गी सुरू जालें एकल्यात हांव कोण आतां हांव महात्मा ताज्या बऱ्या मना वरवीं ताज्या बऱ्यापणा वरवीं ताणें तें सगळ्या लोकांक समान रितीन ह्या गुलामपणांतलें भायर काडचें म्हणून चिंतल्या वरवीं. देखून एक प्रामाणीक मनीस जावं पुरो तक्षण तुका फळ मेळचो जावं पुरो त्या दरपरांत तूं दुसऱ्या हरकत. हांवें हाजे पयलीं तुमकां एक ल्हानशी काणी सांगली न्ही जाल्लें घडीत जैलांत सुमार कैदी आसात आनी त्या कैद्यांक देवाचें उद्धार दिवंक एका नांवार्दीक देवाच्या सेवकाक आपयतात
आनी तो नवार्धीक सेवाक त्या कैद्यांक देवाच्या उतर दिवंक आयिल्ल्या वेळार वेदीचेर उबो रावलेल्या वेळार त्या सेवाका विशयांत हेर कैद्यांक सांगूंक कोणी तरी आसा की मलगडो ताका इंट्रोड्यूस करूंक म्हळ्यार ताची परिचय दिवंक. आनी त्या जायतो काळ जैलांत आसलो एकलो मलगडो कैदी मुखार येता आनी ह्या देवाच्या सेवाका विशयांत दुसऱ्यांक तो परिचय दिता. आनी कितें परिचय दिता जाणान गी कितें परिचय दिता जाणान गी 100 वर्सां पयलें एकाच इस्कॉलांत आमी शिकोवन आसतना मास्टरान विचारलें कोणाक तुमच्या जिवितांत बरें आदारूंक जाय, कोणाक तुमच्या जिवितांत संपूर्ण तरान देवाक मनच्या रितीन जिवंक जाय म्हणटना एकल्यान मात्र हात वयर गेल्लो. म्हाका विचारल्या वेळार म्हाका तशें जिवंक नाका, म्हाका बरें खावंक जाय, जेवंक जाय, माजा मारूंक जाय, म्हाका कशें संवसारांत कितें सगळें करूंक जाय म्हणून हांवें हात उखलूंक ना. देखून आज म्हाका जाय जाल्यार हांव जियेलां, हांवें जायत्यांची खुणी केल्या, हांवें जायते प्रद्वार आदारल्यात, जायत्यांक हांवें अत्याचार केला, जायत्यांक हांवें वायट केलां. देखून आज हांव कैदी जावन हांवें जैलां तितल्या वर्सांत हांव जिवावधी शिक्षा जोडून आसा. पूण तो हात उबारलेलो आज आमचे मोदेगात आमकां देवाचें उतर दिवंक हांगा आसा म्हणालो. असल्या 6 स्टुडंटां पैकी एकल्यान मात्र हात वयर गेल्लो आनी तो जालो आज कोण देवान विसरलेलो प्रामाणीक मनीस. देखून भाव भयणी एकच फावटी तुका तुज्या प्रामाणीकपणाक इनाम मेळचें ना, पूण तुज्या बऱ्यापणाक तुज्या प्रामाणीकपणाक जावं पळय तूं एक हरकत जालाय, तूं एक काल म्हणटा थ्रेट म्हणटा आमी इंग्लिशांत हेरांक. साबार जाण कितें आशेता तुवें तांच्या बरीच आसाचें म्हणून वय वय की न्ही. पयलें आमी हॉस्टेलांत शिकतना सेमिनारीन शिकतना थोड्यांक नांवां दितले चमचा म्हणून. चमचा म्हणून कितें म्हण अर्थ? तो रेक्टर असो चमचा, तो प्रिफेक्ट असो चमचा, चेड्याळो न्ही. उरले पुरा कितें वायट करतात, कितें पुराय आदारतात वचून पुरा सांगता. जाकोबाच्या 12 जाणां पैकी एकलो आशिल्लो कोण कोण आशिल्लो? 11 जाण कशे आशिल्ले आनी जुजे कसो आशिल्लो. पूण ताच्या प्रामाणीकपणान ताका कसले कश्ट आयले. ताच्या भावांनी ताजो तिरस्कार केलो, द्वेश केलो, मात्र न्ही ताका भायंत घालो. परतून भायंत घाल्ल्याक उड्डून काडलो आनी त्या मिद्याना घरांत ताका विकलो. तांणी ताका इजिप्ताक व्हेलो आनी इजिप्तान तोय थंयसर ताका थंय जैलांत घालो. पूण निमाणे ताच्या प्रामाणीकपणाक, ताच्या बऱ्यापणाक, ताच्या नितीवंतपणाक ह्या 11 जाणांक बरें जालें ह्या जुजेक. आज ना फाल्या तुज्या प्रामाणीकपणाक, तुज्या नितीवंतपणाक, तुज्या बऱ्यापणाक इनाम राखून आसा. देखून ते करतात हे करतात म्हणून आमी गुंपिनाले गोविंदा जावचें नाका. पूण तुजें बरेंपण हेरांक कितें म्हणटात थ्रेट. आमकां तो हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता. धर्मशास्त्र विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमचेर आरोप लायता. न्ही प्रामाणीक मनीस कितें पाळटा? धर्मशास्त्र पाळटा वय की न्ही. आतां जुजे कित्याक जैतेवंत जालो? जुजे कित्याक जैतेवंत जालो? देवाची खुशी पाळली, धर्मशास्त्रा प्रमाणे तो जियेलो, आपल्या बापायकी तो कालतो रावलो, विधेय रावलो, विश्वासी रावलो वय वय की न्ही. उरले आनी पुराय बापाय कळी नासतना कळी जायनासतना तांची खुशी केली, मात्र न्ही बापाय सोशिवन तांणी फोटी मारल्यो. तांच्या भावाक कोणी एका रानवट मनजतीन पण आडवाट धरली. जुजे सत्य मनीस पूण ताचे भाव संवसारी मनीस. देखून तुजें बरेंपण हेरांक जावं पुरो हरकत ह्या कितें म्हणटात तांकां आतां वाचलें तुमी. आनी आमचे सालीक तो आड रावता. तुमच्या सालीक आड रावला. तूं बरी साल आदारताय पूण दैत्य आसा तर तांकां साल आदारूंक नाका. आनी कोण कसली साल आदारतात तांच्या सालींत तर कळटा. तुवें जेजूक तुवें स्विकार केला जाल्यार तुजो सोमी म्हणून तुज्या सालींत कळटा. तुवें ह्या संवसारी मनशांक स्विकार केला तुज्या सालींतच कळटा.
तसं अब्राहम लिंकना विशयान तुमी आयकला जो अमेरिकांत अंतर्गीक झूज म्हणटा आमी सिवील वॉर चलताले आनी सिवील वॉर चलतना अब्राहम लिंकन थंयचो अध्यक्ष प्रेसिडेंट एक देवोत प्रायवंत एकली बायल मनीस ताजे सशी येता आनी ताका बुजयता धैर्य दिता मोगाच्या अध्यक्षा तूं धैर्य साणिनाका भियेनाका ह्या अंतर्गीक म्हळ्यार तो सिवील वॉरान तूं जिखताय कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा भियेनाका म्हणटा ती देवत मनीस देवाक भियोवची मनीस हांगा येवन अध्यक्षाक धैर्य दिताना अब्राहम लिंकनान कितें म्हळें बाये देव म्हज्या पक्षान आसा या ना तें गरजेचें न्ही हांव देवाच्या पक्षांत आसा सांगी म्हळें चड प्रामाणीकपण म्हळ्यार रे देव म्हाका पळयता या ना म्हाका ताची परवा ना पूण जें कितें हांव करता देवाक मानूं वता गी जें हांव चिंता देवाक मानूं वता गी जें कितें हांव उलयतां देवाक मानूं वता गी म्हजी साल देवाक मानूं वता गी म्हळें गरजेचें देखून रोमाकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही ह्या वर्स 12:2 संवसाराची साल आदारी नाकात ऐका रोमन्स 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी ह्या नाकात संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणयेचेंच रुपांतर जावं प्रामाणीक मनशान तुवें दोगां सांग तो दाखलो दिलो अब्राहम लिंकन ताची तकली सकला घालतालो उलोवची गरज ना हांवें सांगलें नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक तुजें उतार न्ही तुवें आनी हांवें आमी उलोवची गरज ना तुजें कार्य तुजी साल नडते देखून हांवें सांगलें आमी ल्हान आसतना ह्या रडण्यांत आसतना ते आमच्या कन्नडा टिचरीन सांगलें सी ही मोरू शी येन्ना यावागलो मरे बेडी म्हणून शी म्हळ्यार कालें शीलू शिक्षणा शिस्तू म्हणून शीलू शिक्षणा शिस्तू ह्यो 3 शी घट्ट धरा म्हणलें शिस्त म्हळ्यार कालें डिसिप्लीन वय मू आनी शिक्षणा म्हळ्यार शिकप आनी शीला म्हळ्यार बरी साल देखून संवसाराची साल आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणयेचेंच रुपांतर जावं मौन नवी जावचें म्हळ्यार केदाळय मौन नितळ आसा जाल्यार खंयच्या एका घडये नितळ आनी केदाळ कोदळ न्ही बाबा केदाळय नितळच जेजूचें मन कशें आसलें फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 सकाळीं नितळ आसलें सांजेर कोदळटालें गी जेजूचें मन कशें आसलें फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं पळया न्ही देखून आमची मौनां नितळ आसा मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें कालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर काळीज म्हजें कालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर काळीज म्हजें कालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर म्हजें थंय जिये तो तुजे थंय जियेता जाल्यार ताजो पवित्रत्व तुजे थंय जियेता जाल्यार तो तुका पवित्रपणान घेवनपणांतच जियोंक वाट दाखयता वडल भाव विजयान तुमकां दिलें उतार सेगीचो बाप कितें म्हणटा जसो हांव भाग्यवान तुमी जाया जसो हांव पवित्र तुमी जायचे पवित्र जसो आमनी तळनिस्कळ निर्मळ तुमी जायचे देखून आज भाव भयणीन देवाची भुरगीं नितळ मोनाची माते वसवांजेला वसो 5 आनी 8 सांगता नितळ मोनाची देवाच्या सारक्याची स्वरुपाची ती देवाक पळयतलीं ऐका मॅथ्यू 5:8 नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देवाचो आदार तांकां लाभतलो देवाचो सांगात तांकां मेळटलो देवाचें हजरपण तांचे सवय आसतलें महात्मे देवाचे आशिर्वाद बेस्ट हांव तांचेर सदांच देवन तेलें देखून तुजें मन नितळ जाल्यार आनी केदार म्हणचें तुका सगळ्यान तुजें जिवीत चलयता कोण तुजें काळीज गे तुजें मन तुजें काळीज तुका चलयना तुजें मन तुका चलयता कशें एका शिप्पाक कितें आसा तें एंकर म्हणटात न्ही कितें करता सुंकान कशें हें करता रायडर म्हणटा आमी इंग्लिशान तें वाट दाखयता तशें देखून गोड्यांक तुमी पळयल्या गोड्यांक गाडये बांदिल्ल्या वेळार तांच्या दोळ्यांक आड बांदतात कित्याक तांच्या दोळ्यांक इशिल्यान तिशिल्यान एक चामड्याचो हें आसता पाटो
कित्याक तांणी सीदा मुखार तो आसाचे म्हणून इशन तेशन पळोवन आडवाटेक वचून हाजे पयलें बावस्ट्यांनी म्हणटालो न्ही 12 जोतां आनी तो एका जोताक धरून कोसतलो म्हणून वय मू कशें मुखल्यान जोत वेता तशेंच तांकां पाड्यांक तशें बांदिनातले बळे न्ही गोड्यांक तांच्या दोळ्यांक आड बांदतले पूण पाड्यांक देखून इशीन वाडल्यार एकलो तिशीन वाडल्यार मागीर खंय वता न्ही हा संवसारी मनीस तुका तशें व्हरतात पूण तुजें मन देवाच्या उतरांचेर तुवें नितळ दवरलें तर तुका तेच प्रामाणीकपणान चलोवंक ती वाट दाखयता पूण तुजें प्रामाणीकपण हेरांक कितें जाता आयका मुखार आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता वय प्रामाणीक मनीस ताका कळटा तुमी आदारचें सूख तुमी करचें सूख तांकां मेळ्ळें शिक्षण मेळ्ळें संवसारी शिकप मागीर आयको मेळटालें दुसऱ्या वाचपांत ही संवसारी शिकप ही संवसारी जानवें तुका अहंकारी करता पूण तुका सर्गीचें जानवें तुका सादी बळी करता पळय एका काळार आमकां संवसाराचें शिकप आसलें वय मू तुमचे विशय हांव सांगना म्हाकाच आनी संवसारांत म्हाका शिकप आसलें 3 ग्रॅज्युएशन्स डिप्लोमास तातूंत तरबेती म्हणून अहंकार आसलो पूण जेन्ना सर्गीचें जानवें आपणायली ह्या संवसाराची जानवें म्हाका कांयच प्रयोजना पडोना आनी पडना ती हांवें कान उडयली आनी सर्गीच्या जानव्यान म्हाका कितें केलो कालतो केलो पूण संवसारी जानव्यान म्हाका अहंकारी केलो आनी त्या अहंकारा वरवीं हांव देवातान पयस सरलो पूण सर्गीच्या जानव्यान खालतो केलो मात देवाक लागीं जालो देखून प्रामाणीक मनीस कितें करता आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता आमकां मेळिल्लें शिक्षण आतां कोठ्या सांगात आसल्यांक शिक्षण कोण दिता रावडी सांगात आसल्यार आतां फाटल्या 2 हप्ते पयले 3 हप्ते पयले तुवें वय मू नांव काडूं नाका तो एकलो कन्नड एक्टर तो जैलांत आसलो वय मू जैलांत आसतना परतून ताची इश्टाघात कोणा सांगाता जाल्ली ताका त्या जैलांत काडून आनी एका जैला कित्याक व्हरचें पडलें कित्याक म्हळ्यार पयल्या जैलांत आसतना आनी त्या जैलांत आसल्या दुसऱ्या रावडीन सांगता या अन्याड्या सांगता तांची इश्टाघात जावन मागीर ताका तेंचो काडीचें पडलो पळया न्ही देखून मागीर आमकां आयको मेळटा ह्या संस्थेची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दसमान जावचे म्हणून कोठ्यांत हांव पयस राव म्हळ्यार अर्थ तो भाव म्हयनी न्हू किर्तन एक वळी एक जायते फावटी आमी आयकल्या न्ही गे जो मनीस अधर्म्यांत हांव न्हू पातक्यांत हांव न्हू कोठ्यांत हांव न्हू अधर्म्यांत हांव ऐका जो मनीस कोण तो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी पळय संवसारांत हे आसात गँग्स आसात गँग्स वय आयकलां तुमी गँग म्हळ्यार क्लिक्स आसा वय त्या गँगांत कोण पळय आसात एका सारके आसात बेबदे आसल्यार पुराय बेबदे कोण पिवचेच आसात वय अत्याचार करचे जाल्यार पुराय अत्याचार करचेत वय सोडचे आसल्यार पुराय सोडचेच अन्याय करचे आसल्यार पुराय तांचो एक कथा म्हणटा संगत म्हण येत तांकां तूं बऱ्या मनशाक थंय रावूंक जायना बऱ्या मनशाक तांच्या संगात जिवंक जायना खंडी जायना बदलाक जियेल्यार तो तांकां कितें जाता थ्रेट जाता एक हरकत जाता मात्र तांकां एक कितें म्हणटात तांकां जाय जाल्यार बरी जिवंक तो एक अडकळ जाता देखून आतां तूं कांय चॉयस आसा हांगा प्रामाणीकपणान तुवें जियेस की ह्या संवसारी मनशां बरी तांच्या सांगाता मेळोन तांच्या सांगाता रावन जियेस देखून देवाचें उतर तुज्या मुखार आसा हाज्या पयलीं सांगलां सिराकाच्या बुकांत वचो 15 आनी 16 दोनी आसा तुज्या मुखार जिवीती आसा मरणी आसा उजो आसा उदाकी आसा तुका स्वतंत्रताय दिल्या कितें तूं विंचताय ऐका तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यान खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल दोनी आसात पूण आमकां कितें विंचूंक वाट दाखयल्या जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें
उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा हे जिवीत तुका म्हाका आमकां लाभलां आतां आमच्या इश्टांत तावनगी कुटुंबांत तावनगी सैऱ्यां दैऱ्यां तावनगी समाजांत तावनगी संघ संस्था तावनगी वडिलां तावनगी ह्या पदवेदारां तावनगी आमकां आमी तांचे तावन पयस करून विंगड करन कोणाक गट्ट धरलेल्या वरवीं कोणें दिलां जिवीत उतरान जिवीत दिलां कोणें पवित्र आत्म्यान पवित्र केलां कोणें देखून आज भाव भयणी गरजेचें मागीर कशें वाचूंक आसा देखून तूं जाकोब कितें म्हणटा वचपा 4 आनी वळ 4 संवसारची इश्टगात करची म्हळ्यार अविश्वासानो देखून तुमकां देवाच्या उतरांचेर विश्वास ना भावार्थ ना भरोस ना पातयेनी ना जाल्यार अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण पण आमी संवसाराच्या इश्टां सांगात आसल्या वेळार ती चिंत पळया कितें पळय आमी करूंक ना संवसारी इश्टां सांगात आमी कितले फावटी माजा मारूंक ना कितले फावटी वायट करूंक ना कितले फावटी सोरूंक ना कितले फावटी फटी मारूंक ना कितले फावटी कितल्या जाणांचेर आमी हल्लो करूंक ना कितले फावटी झगडें करूं ना कितले फावटी लढाई करूं ना ती चिंतून पळया कितले फावटी राग करूंक ना कितले फावटी मोसोर चिंतूंक ना कितले फावटी आमी कितें म्हणटात फारीकपण घेवंक पळोवंक ना पूण ती इश्टगात सांडलेल्या उपरांत बऱ्यांचो सांगात आमकां लाभलेल्या उपरांत ह्या जेजूचो सांगात आमकां लाभलेल्या उपरांत बरो उडोवता आमी अशें उलोवन नासतना आमी जेवचे एकवटांत आसले खंय मनीस सांगाता म्हळ्यार मग्न केलो थोड्यांक जायना हय मू तेंच तात्विक मातीच्या वडिलांनी आमकां मागणें करूंक आड व्हरल्यानी आनभावार्थ्या सांगाता मेळोन अन्य धर्म्या सांगाता मेळोन माथ्यार मुर्त्यो दवरना तांणी खंय वशेत मुर्त्यो दवरन पुरसांवार वशेत तें करियेत ती सूख न्ही आमी भावार्थान बरशां पातयेन एका मनाचें जावन हांगा सांगाता म्हळ्यार मागणें करतना ती एक अडकळ सूख देखून तो प्रामाणीक मनीस तसल्यांक अडकळ देखून तुजें प्रामाणीकपण तूं सांबाळ आनी तांकां तांचेतल्याक सोड मुखार ऐका आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाय करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता तो आमच्या चिंतनाचो केन्नार जाला ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यान आमच्यान सोसूंक जायना वय की न्ही आमी देवाक वळखता ना पयलीं वळखल्या पळय ती इश्टगात सांडलेल्या उपरांत जेजू आमी काल आमी आयकलें ताजो पाटलाव केल्ल्या वरवीं ताजो मोग केल्ल्या वरवीं ताका चिटकोन रावल्या वरवीं ताजो सांगात आपणायल्या वरवीं त्या मरी मगदलेना बरी ह्या सुजाना बरी आनी कोणा बरी जुवाना बरी आनी मगदलच्या मरये बरी या जेच्या आवय माते मरये बरी जेजू आमी सांगात जोडला देखून आज भाव भयणी न्हू देखून कितें कस फाटल्यान चिंतून पळया आदी आमी कितें जावन आसलें कशें आसलें पूण आतां कित्याक आमकां हें भाग देखून हें प्रामाणीकपण आमी सांबाळूंक आसा हें विधेयपण आमी सांबाळूंक आसा कसो जेजू क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो कितें जालो बापाक न्ही खालतो जालो पूण क्रुसाच्या मरणा पर्यंत देवाक बापाक विधेय जालो फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:6 फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लपतोन रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक खालतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो बापाक विधेय जालो देखून प्रामाणीक मनशान विधेय जायचे बापाक सर्गींच्या बापाक न्ही संवसारी मनशां आनी कोण देवाक विधेय जायना खाली भियानगी संवसारी पदवेदारांक ह्या संवसारांत ग्रेस्तांक ह्या संवसारांत जन्म आपणायले आमी विधेय जाल्यार आमचें प्रामाणीकपण आमी सांबाळूंक जायना देखून आतां पट्ये कित्याक
ताच्या जिविताची साल हेरा मनशांचे साली सारकी नाही. देखून फरक आसा. हेरा मनशाची साल कितें, संवसारी मनशाची साल कितें आनी आमची साल कितें. देवाचें उतर सांगता ताजी साल, ताजें जिवीत, ताजें उलोवणें, तांणी चिंतचें, तांणी करचें संवसारी मनशा बरी न्ही. वय पयलें आसलें दोनी सांगाता वचना. हांवें सांगिल्लें न्ही तुमकां कोरिंथीकांच्या पयल्या 2 पत्रांत आनी हांव वचवर 14 पळया न्ही संवसारी मनशाक कितेंय जाता कशेंय जाता. कोरिंथीकांच्या पयल्या 2 पत्र अवस्वर 6 आनी 14 कितें म्हणटा. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनभवर्त्य सांगता खांद दिनाकात. अनभवर्त्य सांगता खांद दिनाकात. आनी दिता जाल्यार बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें. हें प्रत्येक तरेन तुमच्या काजारी जिविताक लग्ना जिविताक सांगिल्लें उतार. वचूंक जायना भाव भयणीनो. एकलो भावार्थान आसा आनी एकलो भावार्थान ना. तुमचे जिणेचें एकदम काजारी जिवीत या लग्ना जिवीत तुमचें जोत मुखार वचना. देखून तांकां देवाचें उतर पयलेंच आमकां 17 दिता. परत वाच ती वळ. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनभवर्त्य सांगता खांद दिनाकात. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें. कुसुल्ले आंबे आनी बरे आंबे सांगाता दवरचे कशे. बरी कुसुल्ली केली आसा बरो गोडाय पिकलो फ्रेश आसा सांगाता दवरचे कशे. लेनी बाई बरी कन आसता ते आमकां समजता जाल्यार भाव म्हणे हे कित्याक समजना. देखून आमची साल हेर मनशांच्या साली सारकी न्ही आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात. नाही आमचे वाटोच वेगळेच, आमची चिंता वेगळेच, आमचे उलोवणें वेगळेच, आमची कामाय वेगळीच. लोक चिंता न्ही अरे जायचे वेगळें जायचे भाव भयणीनो. तुज्या भावार्थाक साक्ष, तुज्या बऱ्या सालीक साक्ष, तुज्या प्रामाणीकपणाक साक्ष. आमी भितर अशें आसून न्ही हाज्या पयलीं सांगना न्ही भितर आसतना जेजू भायर येतना जुजे म्हणून न्ही ह्या भितर आसतना ना पुतू देवाचे पुतू भायर येतना भुतू. बरें उडास दवरा 2 शब्द पुरो. हांव भितर आसतना देवाच्या पुता आहा बरी आनी भायर गेल्या वेळार देवसाच्या दूत भुता बरी आहा. मुखार ऐका. आमी नीच म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू थावन आपूण पयस रावता म्हणले भशेन आमच्या वाटा थावन तो पयस रावता. अशें चिंता कोण प्रामाणीक मनीस चिंता की ते उरले चिंतात. कांत येता कोणाक प्रामाणीक मनशाक कांत येता गी ते अशे ते तशे ते पियेतात ते बेबदे ते गम्मता मारतात ताका गी कंत कोणाक कांत येता. प्रामाणीक मनशाक पळयल्या वेळार ह्या वायटा दारतल्यांक कांत येता. तुका तुवें उलोवची गरज ना. तुजें बरेंपण पळोवन तुजें भगवंतपण पळोवन तुजें पवित्रपण पळोवन हेरांक तांचे अंतस्करण कितें जायचें कांत येयचें. तांकां समजायचें आमी करचें सगळें वायट, आमी करचें सगळें सारकें न्ही म्हणून. देखून तुज्या प्रामाणीकपणा वरवींच तुवें न्ही जुजेच्या प्रामाणीक तो कांय भावा कडेन झगडोंक गेलो गी वादविवाद करूंक गेलो गी लढाई करूंक गेलो गी झगडें करूंक गेलो सांगा तो ताज्या प्रामाणीकपणांत जेलो वय मू वय की न्ही. पूण क्रमेन कोण जिखलो जुजे जिखलो मात न्ही जुजेच्या पदवे काल अधिकारा काल तांकां गुलामा बरी जियेजे पडले. देखून तुज्या प्रामाणीकपणाक इनाम आसा. मुखार ऐका. प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापय म्हूण बडाय करता. देखून प्रामाणीक मनीस कोणाक आयकता देवाक आयकता. बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान पजेक पळोवसो. बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा पजेक. देखून तुजो भावार्थ देवाचेर भरोसो देवाचेर पातयेनी देवाचेर विश्वास देवाचेर तुजो
संपूर्ण मोग देवाचे दोन तू जियत असताना लोक कितें म्हणून दी ना तुका भिरांत कित्याक तुजी पातयेनी कोणाचेर तुजे रावपात येता जेजू मोगाळ तुजे रावपात येता जेजू मोगाळ कश्टांची मोडां म्हजे आयल्या वेळा तुजे रावपात येता जेजू ह्या पातयेंत आमी हालोंक नजो घट्ट निट्ट फिट्ट थीर दृढ जोशुआक म्हणलें तूं दृढ राव तूं थीर राव वय मो जोशुआच्या बुकांत अवसर 1 वळ ऐका 8 आणि 9 तूं थीर राव तूं दृढ राव घट्ट राव धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर तान तूं बरयला तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले हांवें तुका फरमयला न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो प्रामाणीक मनशाचो संपूर्ण भावार्थ बरसो खातीर विश्वास देवाचेर भाव न्ही मनशांचेर सुकोनी मनशांचेर पडोवन नजो खंयच्याच घडये खंयच्याच कारणा खातीर खंयच्याच गरजांती प्रामाणीक मनशाचो संपूर्ण भरोसो देवाचेर भावार्थ देवाचेर तो म्हाका राखतलो तो म्हाका सांबाळटलो तो म्हजे सवय आसा तो विश्वासी करतलोच तेसलोनिके घरां पडल्या पत्रांवर 5:26 ऐका 1 Thessalonians chapter 5:24 तुका विंचललो तुका रचललो तुका आपोवणें दिल्लो तो करतलोच कित्याक तो विश्वासी म्हणटा ऐका जाणे तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता हे तो करतलोच खंयच्याच घडये देव अविश्वासी जावचो ना आमी अविश्वासी जाता थोडे फावटी आमी कोणाच्या आयकोन इश्टाचे आयकोन ताका दुखता कोण नाका दुखता कोण ना म्हणून आमी वसना जाल्यार ताका बेजार जाता कोण ना म्हणून आमी खायना जाल्यार जिविना जाल्यार ताका बेजार जाता कोण ना म्हणून कोणाक मानवूंक सोदतात सांबाळ कोणाक मानवूंक सोदतालो कितें म्हणालो तो एफेसकारांक बरोवन अवसर 5 आनी वळ 10 Ephesians chapter 5:10 सोम्याक कितें मानवाता ते सोदून काडून प्रामाणीक मनीस देवा कितें मानवाता सोम्या कितें मानवाता तेंच करता कोणी कितेंय म्हणून दिता कांय फरक पडना सगळो लोक तुजे विरोध उपराटून दी कांय फरक पडना सगळो संवसारच तुजे विरोध वचून दी कांय फरक पडना कित्याक तुंस म्हजो आसरो तुंस म्हजो बरोवसो पाटी ताची उतरां खरी की म्हूण पळोवया ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून काडया जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनांच्या हातांतलो ताका निवारतलो आतां निवार लागीना जेजू दुस्मनाच्या हातांत पडलो वय म्हूण मागीर आमकां आयच्या शुभ वार्ता पर्यंत आयको मेळटालें जेजू सांगता वय मू तो दुस्मनाच्या हातांत पडलो सगळ्यान ताचे तिरस्कार केलो पूण ताका देवान उबारलो की ना देवान निवारलो की ना कित्याक देवान निवारलो विधेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत बापाक विधेय जावन तो प्रामाणीकपणांची पूण हांगा हेर कितें करतात परिक्षा करतात पळया आजो देव म्हाका राखता जाल्यार पळया न्ही आजो देव म्हाका येवन सांबाळटा जाल्यार पळया म्हणून हांवें तुमकां एका शिकोवणें सांगिल्लें न्ही जैलांत आशिल्ले कैदी आनी एकलो केदाळ दिंबेर पडोवन मागतालो आनी एकलो कैदी हाजी केळकुळां करतालो हो कितें तुजो देव तुका बेगीन जैलांतलो भायर काडटाय तूं बारी दिंबेर पडोवन देवाक उलो मारताय ताणें म्हळें म्हजो देव म्हाका भायर काडटा गी ना गी म्हणलें गरजेचें न्ही म्हाका देवान कित्याक हांगा भितर हाडला म्हणून म्हाका समजूचें गरजेचें म्हज्या देवान म्हाका हांगा भितर कित्याक हाडला कैदी जावन जैलांत कित्याक दवरला म्हणून म्हाका जाणा जावं खुशी आसा न्ही म्हज्या देवान म्हाका काडीचें आनी भायर व्हरीचें म्हणून दानियेलाक देवान राखोंक ना गी सिंहाच्या दोलींत
इस्रायल पर्जेक इजिप्त करता राखोनांगी सरस्परान तुवें खरेंच तूं विश्वास रावल्या तर तुका राखता आनी सांबाळटा वायटा विघ्नांतलो तो निवारता देखून दावीद राय म्हणटा न्ही की कितले पटी आमी ताजो उडास काडला किर्तन 9 आनी 1 वळू 14-15 Psalm 91:14-15 हांव ताका निवारतलो म्हणटा हांव ताका राखतलो म्हणटा आनी लांबाक दिवन ताका दजोशी करतलो सन्मान करतलो म्हणटा ऐक तो मुसो मोग करता देखून कोणाचो मोग करताय देखून हाका ताका वयर दवरूंक मनशांचो मोग केल्या जायना भाव भयणी कोणाचो मोग तो म्हजो मोग करता देखून कालच्या शिकोवण्यान ताणें सांगलें बरी म्हाका दिलें ना बरी हांव आनी तूं आमी जेसो मोग करता जाल्यार हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून ताजें नांव तूं वळखताय देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारता जाल्यार हांव ताका जाप दितालो आकांतांत हांव ताचे लागीं आसतलो ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता कोणाच्या हातान पडल्यार हाच्या पयलीं कितले फावटी आमी आयकलां न्ही कोणाच्या हातान पडले आमी सुरक्षीत मनशांच्या हातान पडा नाकात पदवीदारांच्या हातान पडा नाकात मनशांच्या हातान जावन खंयच्याच तांच्या आवडणेक तुमी बोला नाकात ते थोड्या काळाक मागीर ते तुमकां विचारतले आतां आसा न्ही ताजे सांगात मेळिल्ले ताजे इश्ट आतां सुरसुरतात आमी कित्याक ताज्या फाटल्यान गेले आमचो बॉस म्हणून आमचो हिरो म्हणून आमचो म्हणून आमी ताज्या फाटल्यान गेले आज ताज्या सांगात आमी आसा कैदी जावन तो बायन पडला तर सांगता आमी बायन पडल्या तुका नाका मनशांचेर तुका विश्वास आनी माने आत्मानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया अशें ताचे लीनपण आमकां कळीत जातले आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखितल्या देखून तुजे म्हजे आमचे प्रामाणीकपणाची परीक्षा जातली भाव भयणी तूं कितलो प्रामाणीक काल तुमी साक्ष आयकले म्हणून आयडाबायाची पिड्यांत कितलो तूं प्रामाणीक कश्ट येयल्या वेळार तूं कितलो प्रामाणीक दुस्मान तुजेर धाड घालतना तूं कितलो प्रामाणीक तुजेर सर ताची निंदा उलयल्या वेळार तूं कितलो प्रामाणीक मातेवास सुवांजेर आवाज 5:12 कितें म्हणटा 11 आनी 12 मॅथ्यू 5:11-12 म्हजे पासोत तुमकां आत्मान सोसूंक मेळटना कितलो प्रामाणीक दगदणी भोगतना कितलो प्रामाणीक आनी सर्व तरांची घडपांकन कितें कितें उलयतात ह्या फायसाला ह्या पेपरार आयलां ते जाल्यार तूं कितलो प्रामाणीक तुमचेर आड उलयतात तुमच्या विशयान कितले आड उलयतात कितलो प्रामाणीक ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी म्हळ्यार तूं प्रामाणीकपणांत तेय सर तुज्या प्रामाणीकपणान तुजी येताली तूं भागी संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक तुका येतलो एक दीस संतोष असो दीस उल्हास असो दीस जुजेक पळय पावो जाल्लो तो दीस ह्या जेजू फावो जाल्लो तो दीस महिमेचो दीस ह्या पावलाक फावो जाल्लो तो दीस महिमेचो कुरो ताणें आपणायल्लो दीस ह्या जेजूच्या शिसांक फावो जाल्लो तो दीस ह्या स्तेपाना फावो जाल्लो दीस कितें फावो जालें ताका ताणें दोळे उक्ते केले सर्ग उक्तो जालो आनी देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या कुशींत आसलो ताणें पळयलो वय मू आनी ताणें कितें केलें ताजो आत्मो कोणाक स्वाधीन केलो त्या बापाच्या स्वाधीन केलो आनी ताज्या बापाच्या कुशीन आसल्या जेजूच्या स्वाधीन केलो सोमिया हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें प्राण केलो आनी ताजो आत्मो ताणें समर्पीत केलो कोणाच्या हातांत वचून शबीर तरांत वचून तो पावलो ताज्या प्रामाणीकपणा वरवीं विश्वासपणा वरवीं जावं पुरो ताका पात्रायली ताजी कूड बरें हांगा बेसां केली पूण ताजो आत्मो बचाव जालो त्या घडये ताजो आत्मो ताणें बचाव केलो जेजूनी म्हळें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेनात जेजून ताजी कूड मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें खंयच्या कश्टांक ताणें आपणाक समर्पण करूंक आसा म्हणून जेजू सांगतालो आनी 20वी वळ लजेच्या मरणाच्या फर्मान ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां हें आतां जावं पुरो बरयलां हांगा जानव्याच्या बुकांत पूण घडलां कोणा तें आमी वाचता इजासाच्या बुकांत वचून 50 आनी वळ 4 तो 9 वाचून काड सरस्वरचो सेवाक तेज्या विशयांत कितें सकर ताणें अनुभव करूंक आसा म्हणल्यार इजाया मुखांत पयलेंच कळीत केलां ऐका
इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 वोल 4 तावन वयर कितें म्हणला सर्वेस्पराचो सेवक प्रामाणीक सेवक ताका कितें सगळें सोसूंक आसा ऐका थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक तुझ्या प्रामाणिकपणा वरवीं तूं हेरांक धैर्य दिता एक देख दिताय आतां कितलोसो लोक मारतेर मेला वय वय की न्ही संवसारांत जे सर शिस मारतेर मेल्यात वय की न्ही जायते जाण आतां आमचो महात्मा गांधी जाल्यार म्हणत मारतेर मेला वय कितें जावन मेला तो हेरांक एक देख जावन गेला तुका कितें बरलां तें थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या शिसाची जीब दिल्या विदेश जाल्लो शीस कालतो जाल्लो शीस प्रामाणिकपणान जिल्लो शीस देवाक संपूर्ण तरान मानवाच्या रितीन जिल्लो शीस एका शिसाची जीब दिल्या एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता प्रामाणीक मनीस केदाळ देवाच्या उतराक चीत दिता न्ही कोणाच्या उलोवण्याक ओ तो अशें म्हणटा अशें म्हणटा आज 6 जाणांचो भावार्थ दंडला कित्याक ते 6 जाणांक ऐकतात आज युट्यूब येवन युट्यूबार जायत्यांक आयकून आज 6 जाणांचो भावार्थ दंडला भाव भयण खरेंच तूं जेजूक एकल्याकच आयकता जाल्यार तुजो भावार्थ दंडला ना तुजें प्रामाणीकपण तूं होगडायनाय मात न्हय हर एक घडी हर एक वेळार म्हणल्यार बरी तुज्या प्रामाणीकपणांतच तूं जियोंक शकताय आज मनीस चंचल जाला काल एका तरेची चिंताप आज आनी एक चिंताप काल कोणें सांगलें हांव तें सत म्हूण मानून गेलें आज आनी कोण कितें म्हणटा तें सत म्हूण मानून घेतलें पण प्रामाणीक मनीस तशें न्ही कितें करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव पाटी सोरूंक ना म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली पळय दाखयल्या की ना जेजून ताणें सांगलें मात्र न्ही म्हाका सोसूंक आसा म्हाका मरोंक आसा म्हाका जिवांत उठोवंक आसा म्हूण सांगलें मात्र न्ही हांगा इसाया मारी पात पयलेंच प्रवाद कर कितें जावंक आसा त्या विशयांत पयलेंच बरोवन घाला म्हजी पाट हांवें दाखयली म्हजे काड वोडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले केन्या आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून वडल कितें म्हणलें देव ताच्या आदाराक येता गी पळय म्हणून वय की न्ही सवाल आतां कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें आत्मनाची पर्वा करूंक ना फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून आयकलें तुमी बाबा विजयान सांगतना हय मू तें हांव फारीक करता म्हणालो सर्वेस्पर देव म्हणून हांगा ही तुज्या आदाराक कोण येता तुज्या कश्टांत तुज्या आकांतांत तुका धैर्य दिवंक कोण येता मागीर तुका धैर्य सांगचें न्ही म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस म्हज्या आदाराक देव येता देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भशेन घट केलां पळय न्ही हांवें तोंड उक्तें करून म्हणलें की हांवें कोणाक सोडलां सगळें बापाक सोडलां तो म्हज्या आदाराक येता कितें करूंक आसा तो करता देखून प्रामाणीक मनीस आपलें तोंड कितें करता फातरा भशेन घट करता हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा तुज्या प्रामाणीकपणा वरी खंडी जावन तूं लजेक पडना आनी कितलीं कॅल्कुलां केल्यार निंदा केल्यार खबऱ्यो केल्यार केबड्यो केल्यार तुज्या विशयांत कितली चाडयो सांगून कितें म्हणटा तो वायट प्रचार केल्यार प्रामाणीक मनीस केदींकच लजेक पडना पडोवंक देव सोडिना म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत पळय कितले हें पळया सरस्वराच्या सेवाका कितलो भावार्थ पळया भरोसो पळया पातयेनी पळया विश्वास पळया सरस्वराचेर तो म्हज्या आदाराक येता तो म्हाका न्हीद करता तो म्हज्या पक्षान झुजता तो म्हजे म्हळ्यार म्हजे विरोध झुजतेल्यांचे परीकपण तो घेता मात न्ही इसायाच्या बुकांत अवसर 50 आनी 3 वोल 4 तो न्ही एका जें कितें जेजून सोंसलें कितें सकट सोंसलां तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर ऐका खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले तुजे म्हजे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो तुज्या म्हज्या आमच्या आपातकां वरवीं आमकां मेळत जाल्ली शिक्षा ती दूख ती कंत ती बेजाराय ती कितें म्हणटाय शिक्षा ताणें भोगली ख्यास्त भोगून आसलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या न्ही तूं ख्यास्त ताचेर पडली मार ताका दिले जर्माने ताका मारलें ताका विंगो केलो हांव मर्याद लस ताणें भोगली
करिनातलो खंयच्याच सुखीक म्हणून आमी चिंतल्या पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विटलो. पळयांनी आमच्या अपराधा लागून तुका आनी म्हाका आमकां भाव भयणीनो वाट दाखोवच्या खातीर प्रामाणीकपणाची जिणी कितें जिवनची वाट दाखोवच्या खातीर देखून तूं म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. आमच्या पातकां खातीर ताका आमच्या पातकांक लागून तो चिड्डालो ताचेर पडलेले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आमकां मेळ्ळी आसली ती शिक्षा त्या शिक्षेवर आमकां शांती ताणें जोड दिली आमकां पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिलें आमकां जिवीत जोड दिलें ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमचे घाय ताणें घेतले ताच्या कुडीर कसली पिडा नातली गाय नातले पण तुजे म्हणजे आमचे घाय ताणें आपणाचेर घेतल्या ताच्या घाया वरी आमी गुण जाल्या. आमी सगळीं शेळया भशेन शिंपडून गेल्ल्या हर एकल्यान आपापली वाट धरिल्ली. न्ही पळया संवसारी आमी जिवीत जिवन आसतना कशें आसल्या आतां तुमकांच विचारा आमी आमची वाट धरली की ना आमची चिंता दवरून आमी जियेल्ले की ना आमची खुशी आमी केल्ली की ना आमकां जाय जाल्ल्या बरी आमी केल्लें जेवल्लें गेल्लें आनी केलें पण आसा की ना. आतां कित्याक ना आतां कोणें ते सकड आमचे जावन पयस केला आनी कोण आमकां वाट दाखयता कोण आमकां पयल्या ती कितें म्हणटा इश्टाकार सोडून सांडून संवसारी म्हणटात वायट सांडून बऱ्या जिविताक कोणें तुका म्हाका आमकां हाडपा वयला ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफायस व्यर्थ गी जर तर तूं पाटी मेताय परत संवसाराक ते सकड व्यर्थ जातलें. जर तर आमी ताका विश्वासी रावता ताजो त्याग ताजे कश्ट ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सोंसलें सकड व्यर्थ जावचें ना बदलाक सार्थक जातलें. ताज्या गाया वरी आमचे गाय गुण जातले ताज्या मरणा वरी आमकां जैत मेळटलें मात न्ही ताच्या कुर्साच्या मरणा वरी रक्ताच्या वरवणे वरी आमकां पदकाच्या बॉक्सांनी मेळोन आमी जिवनपणांत ताजे सय भागीदार जातले. देखून हें कळयल्ल्या उपरांत आमी आनी मुखारी जाले कितले प्रामाणीकपणान जियेचे विश्वासांत मात न्ही ताका मानवाच्या रितीन जियेचें गरजेचें. खाली तो बरो येयला म्हणून न्ही ह्या फुडें आनी चड आनी चड कालच्या शिकोवणेन ते हांवें सांगलें जेची वळख जाल्ल्या घडये येता निमानी घडी पर्यंत मरी म्हाका दिल्यार कोणाक सांगता आसली कोणाक सोदून मेळटली तशी परिस्थिती कसली आसो न्ही भायर कोणी येवन दित ये नासतना रावन दीत. काल भाव आंड्रोनी सांगलें न्ही तो म्हज्या खातीर जेजू कोणा खातीर मेला हर एकल्यानी हांगा आसल्या हर एकल्यानी चिंतीचें कितें तो फादर जेरी खातीर मेला वय गी म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो म्हजे खातीर म्हणून हर एकल्यानी म्हज्या पातकां खातीर हांवें ताका विधलो ती शिक्षा ताणें आपणाचेर जोडली तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक आनी मुखार पूण आमी सोमेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. पळया न्ही देवाचें उतर सांगता तुज्या म्हज्या हर एकल्याच्या मनीस जाल्या हर एकल्याच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. नंतर ताणें कित्याक कुरीस वळोवचें आसलें तो एक संकेत मात सुचान मात भार अदीक कुरीस ताचेर आनी ताच्या खांद्यार दिलो ताजो अर्थ कितें तुजी म्हजी आमची सर पातकां कशें गाडवाच्या पाटीर पळय घालतात पुराय लोड मातयेचो लोड गी आनी खंयचो आनी गी गाडवां पळयल्या तुमी गाडवांच्या पाटीर मदें एक चिरली गोनी आसता शिल्यांनी भरतात ते शिल्यांनी भरतात वय मू ह्या कुशीनी चडाय त्या कुशीनी चडाय आनी ओन येता न्ही गी देखूनचो त्या हाजेर बसून आयिल्लो जेजू जेरुसलेमा प्रवेश जाताना कसो आयिल्लो शिंगरू गाडवाच्या शिंगराचेर बसून आयिल्लो. हांगा देवाचें उतर सांगता तुजे म्हणजे आमचे सर्वांचे सर अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घाल्लो ताका निष्ठुरायेन चलयल्लो तरी तो खालतो जालो. पळया न्ही
देखून हे पुटी भाव भयणींनो प्रामाणिकपणाचें जिवीत आमी विसलेल्या उपरांत कितल्या निश्ठुरान तुका संवसार चलोवन दी, तुजेच कुटुंबाचेर कितल्याय निश्ठुरान तुका चलोवन दीत, तुजे इश्ट तुका कितल्याय निश्ठुरान चलोवन दीत. पूण तुवें आनी हांवें कितें जावंक आसा? तरी तो खालतो जालो. देखून हें गरजेचें, कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या प्रामाणिकपणाची परीक्षा जाता हांगासर भाव. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेन्ना असलें कितें परिस्थिती येता सबार रितीने, तुज्या म्हज्या आमच्या प्रामाणिकपणाची परीक्षा जाता. आनी देवाच्या वतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटा, हर एक परिस्थितीन तुवें आनी हांवें आमी कितें जायचें, आब्राम लिंकना बरी तकले सकला घालना जाय. म्हळ्यार कोणी कितें म्हणून दित, कोणी कितें उलोवन दित, तुवें कांय रिएक्ट करूं नजो. रिएक्ट केल्यार तुजें प्रामाणिकपण तूं वगडायता. उलोवंक सोडा. मदर तेरेसा केदाळ म्हणटाली, तुजे विशयान कितें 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 एका जर्मन ग्रीड म्हळ्यार एका स्त्रीन नाका जाल्लें पळय बरयल्लें व्हडल्या इंटरनॅशनल मॅगझिनाचेर. आनी मदर तेरेसाक एकल्यो म्हणटा, मदर हांवें तुजे विशयान कितें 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 बरोवन घालां त्या स्त्रीयेन, जर्मन ग्रीड म्हळ्यार एका स्त्रीयेन म्हणून तिका सांगतना तांकां कितें बरोवंक आसा ती बरोवन दिता. आमी आमचें काम कर नंतर या म्हणली मदर तेरेसा. कोणाक कितें बरोवंक आसा ती बरोवन दित, आमी आमचें बरें काम. जेजू तेंच करून गेलो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो आमा सर्वांसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो. देखून हें सक्कड इजाय मारी पात जें कितें पयलेंच बरोवन घाल्लें, आज जेजू परत्यान तो उडास काडटा आपल्या शिसांक. कितें जावंक आसा, विग्गीस जावंक आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका, मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9:30-7 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 9:30-37. थंय तावन भायर सर वयर कितें बरयलां? जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशयान नव्यान उलयता. जिवन जाय जाल्यार पयलें मराचें वय मू. तुमकां पयलें जिवन जावंक जाय की पयलें मरोंक जाय? आमकां मरोंक नाका, आमकां जिवंत जावंक जाय वय मू. साबारतांच्या मोतीन तेंत आसा, मरोंक नाका, जिवंत उठोवंक. मेल्या शिवाय जिवंत उठोवंक जाता? गोवाचो कण मातयेन पडलेल्या शिवाय पळ दिता. तेका भाव भयणीनो, जिवंतपणांत आमी उठोवंक जाय जाल्यार पयलें ह्या संवसाराक मरोंक जाय, आमच्या कुडीक मरोंक जाय संपूर्ण तरान. देखून जेजू पयलें आपल्या मरणा विशयान सांगता आनी उपरांत आपल्या जिवंतपणा विशयान तशी सांग कळयता. थंय तावन भायर सन ते गलिलियांतल्यान उतरतले. ते वेतात ते कोणाक सकळी जावचे ताका नाका आसले, कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतलो. सीदा पयलें सांगलां ना न्ही शिसांक. खाली देवाच्या राजा विशयान सांगतलो मात्र न्ही. आपणाक कितें सगळें भोगूंक आसा, आपणाक कितें पुराय सोसूंक आसा तें शिसांक पयलेंच ताणें सांगलें. कितें सांगलें? मनशा पुताक धन लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले. पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. हें सांगताना न्ही अनेका जाग्यार पेद्रू येता म्हणटा हें तुका घडना जावं सोमिया म्हणटा. जेजून कितें म्हळें, म्हजे सरशिलो पयसर ना, तें घडूंक आसा. ती बापाची खुशी. देखून प्रामाणीक मनशाक हें सकट सोसूंक आसा. प्रामाणीक मनशाच्या जिवितांत ही जायते संवसारांत आसतनाच भाव भयणीन तुवें आनी हांवें आमी सोसूंक आसा. जेजून पयलेंच आमकां दाखोवन दिलां. लोकांच्या हातान ताका दितले, ते ताका कितें करतले, जिशी मारतले. पूण थंयसर पुराय काबार जावचें ना. पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. साबार जाणांनी चिंतलें. सत तुमी आयकलां ना बरो, सताक जुदेवांनी पुरलें. सत म्हणल्यार जेजूक जुदेवांनी कितें केलें, पुरलें. पूण तें सत तिसऱ्या दिसा उठलें. देखून पयत पुस्तकांत कितें सगळीं सतां आसा तुमी पूर्ण दवरियेत. पूण ती थंयच फोंडांत उरानांत कितें जातात, ती सर सतां उठतात, जिवंत जातात.
खंयच्या रुपार मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार कुरप्या रुपार शांती समाधाना रुपार काकुलते रुपार आत्म्या रुपार मात्र न्ही उजवाडा रुपार पयतपणा रुपार भगवंतपणा रुपार कितें नका तुमी पुरलें पुराय संवसारान कितलेंय पुरल्या री तें उठोंकूच आसा आनी उठलांगी ना कोणा थंय संपूर्ण तरान उठला देखून तिसरें आसा कितें जातलो आपूण पुनर्जीवन जातलो पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंक की ताणें धैर्य घेतलें ना पळय आनी तेंचें चिंताप दुसऱ्यांत ती आनी कित्याक कोण आसात जेजू केदाळ परमेश्वर जाता कोणान भयणीनो संवसारांत ती साबार जाण हातूं आसात सेवेंत आसात म्हळ्यार हांगा न्ही आमच्या सेवेंत न्ही दुसऱ्या सेवेंत आसात केदाळ तांकां प्रमोशन मेळटा कोणा म्हणून हांगा जेजू शिष्य तेंच आशा नासले केदाळ जेजू खंय व्हडलो हें जाता राय जाता कोण ना चक्रवर्ती जाता कोण ना आनी ताच्या राजांत आमकां न्ही हाचे पयलीं म्हणून हांवें एकलो उजव्याकान एकलो तें ताच्या राजांत म्हणून पूण सबारपटी विचारला तुजें राज केदाळ स्थापन करताय सोम्या म्हणून तांणी चिंतलें संवसारांत तो राय जातलो म्हणून जुदेवांचो राय म्हणून पूण जेजू ताच्या पुनर जिवंतपणा विशयान ते सर्गीच्या त्या जिवंतपणा विशयान उलयतना ते मागीर मुखार तर्कनीत येतात ऐका 57 वड कोण ते कफरनाव येवन पावले आतां जेजू वड तांकां जेजू आनी वड आपूण वड म्हूण सांगूंक जायना असल्या पैकी उरल्या पैकी आपूण कोण सिनियर न्ही कोण ज्युनियर सगळो आनी वड कोण ते कफरनाव येवन पावले हे संवसारी मनशां तें चिंताप आसा भाव भयणीनो ग्रेस्तां पैकी आसात आतां लिस्ट आसा की ना 10 जाणांची ग्रेस्तांची लिस्ट आसा की ना तातूंत नंबर 1 नंबर 10 आतां सुरू जाता 9 8 आनी तातूंत नंबर 1 कोण वय की न्ही हातूंत व्हडले मिनिस्टर न्ही आसात तातूंत नंबर 1 आसा की नंबर 1 नंबर 2 म्हणून आसा की ना आमच्या हातूंत नांवां काडूंक नाका म्हाका वय गो केदाळ पुराय न्यूजांत देतात नंबर 1 आनी नंबर 2 बारी जोर आसात म्हणून कोण ते तुमकां कोत्ता तूं नांवां काडची गरज ना देखून कोण श्रेश्ठ आतां आमी हांगा 5 जाण आसा न्ही देवाचे उतर दिवचे आमच्या मदें तर्क जाल्यार आमच्या 5 जाणां पैकी कोण श्रेश्ठ देवाचे उतर दिवच्यात म्हळ्यार अहंकार न्ही अहंकार वय की न्ही आतां हांवें म्हळ्यार हांव श्रेश्ठ आनी कोण म्हळ्यार तांणी श्रेश्ठ तर्क वय की न्ही पूण जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार खंयच्याय ती आतां काली आमी देवाचे उतर दिवच्यात मात्र न्ही गायन करच्यात मात्र न्ही हांगा सेवा दिवच्यात मात्र न्ही हांगा आमी कोण आसा आमचे मदें तसलें चिंताप आसा जाल्यार हांव जेजूक चड लागीं न्ही हांव जेजू चड मोगासो न्ही ताजे वनी हांव चड ताका गरजेचो न्ही म्हळ्यार चिंताप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर जेजू कितें म्हणटा आयका आनी घरा पावतस तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारले पूण ताणी जाप काडली ना जाल्यार जेजू कळीत आसा की ना जुवांच्या वांजेलांत वचत 2:25 कितें म्हणटा आयका जॉन चॅप्टर 2 वर्स 24-25 तांणी विचारलें जेजून विचारलें शिसांक कितें तर्क नासल्यात जाल्यार तांणी जाप काडली ना पूण जेजू कळीत आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका जुवांचो वांजेला वचत 2:24 आनी 25 पूण जेजू सकड मनशांक वळखतलो जाल्यान तो तांकां पातयेलो ना मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा ते तो बरो जाणा आसलो भाव भयणीनो हाज्या पयल्याची झडती करिनाका कोणाची सूख दाखोवन दिनाका म्हणून जायते आमी आयकलां कोणाची सूख आमी दाखोवन दिवची गरज ना कोणाची झडती तुवें आनी हांवें आमी करची गरज ना तो असो हें अशें ती तशी म्हूण सांगची गरज ना कोण कितें म्हणलें कोणाक कळीत आसा देवचे उतर कितें म्हणटा 25वी वळ मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा ते तो बरो जाणा देव जाणा ताका सकड कळीत आसा मुखली वळ वास बरो जाणा आसलो जाल्यान खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुसवात गरज नासली खंयच्याय मनशाक राणी सांगची गरज पडना देखून तुमी थोडे म्हजो घोव असो म्हजी बायल तशी म्हजो भाव असो म्हजी भयण तशी सांगची गरज आसा जेजू कळीत ना गे देखून आतां ती पळय मागणी हांगा बंद केल्यांत आमी नाजाल्यार हांगा तुमी पळय जेजूक सांगतात तूं जेजू तुका खबर ना तो येवन अशें करता तो तशें करता म्हणून न्ही जेजूक तुमी कितें दितात कंप्लेन दितात गरज आसा गे तुजी गरज कितें ताका कळीत ना गे सगळ्यांचे अंतस्करणां ताका कळीत आसात की एक्ट्स चॅप्टर 1 वर्स 24 कितें म्हणटा आयका अपोस्तलांची कृत्यां वचोरी 1:26 उपरांत ताणी हे परी मागले सोमेस तांची अंतस्करणां तूं जाणाय तितलेंच
मागता तुमी अशें मागायचें. शिसांनी कितें मागलें? सोम्या सोमेस्तांची सोमेस्तांची अंतस करना तूं जाणाय. देखून सोम्या तूं जाणाय ताजें तें कितें ताजें मन बदला तेजें जिवितांत कितें गरज आसा तूं जाणाय. सोम्या तुजो आदार तुजो आशिर्वाद ताका दी बस. तूं कितें खुशी व्हरता ताणें जावंक तिणें जावंक. थोडे फावटी आमी आमची इच्छा दाखयता. नो ताणें हांवें चिंतल्या बरीच जायची, हांवें सांगल्या बरीच जायची. सोम्या तुजी खुशी जावं. हर एकल्या खातीर देवाची एक योजना आसा की ना. तुज्या योजनांत तुज्या खुशे प्रमाणे कितें तुवें ताचे खातीर निर्मिलां आनी तेंच ताचें थंय तिजें थंय जावं. पूण तुज्या जिवितांत तुजें प्रामाणीकपण तुवें कशें जियेचें, तुवें कशें देवाक मानवाचें तें तूं सांबाळ. देखून तांकां जेजू कितें सांगता पाटये हेच्या शुभ वर्तमानाक. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण व्हड म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्ले. आज संवसारांत जावचें कित्याक ही गालाटो जावं दी, मोसर जावं दी, राग जावन मागीर दुसऱ्या वचपाक आमकां कळटलें. ह्या खातीर भाव भयणीनो आपूण तुजे वरनी चड बुदवंत, आपूण तुजे वरनी चड गरजेचो, आपूण तुजे वरनी चड उत्तीम, हें चिंता पेतानाच आमच्या मदें कितें जाता हें सगळें उप्स जाता. देखून जेजू तांकां बरो दाखलो दिता. तशें चिंताय जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी कोणा बरी जायची ऐका. तेदवा तो बसलो आनी बारांक आपणासरशी आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षा जर सर्गीच्या राजांत थंय सर्गीच्या राजांत देवा मुखार पयलो जावंक सोदताय तर ताणें सगळ्यांचें निमाणो जाय. संवसारांत आसतना तुवें सगळ्यां परस निमाणो जायचे. देवाक तो समासम आसलो जाल्यार त्या समासमपणाक तो लाभदोन रावंक ना. बदलाक गुलामाचें रूप घेवन तो घालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. हांगा जेजू कितें म्हणटा, जर पयलो जावंक सोदताय तर हांगा ताणें सगळ्यांचें निमाणो जायचे आनी सगळ्यांचो साकर जायचे. सगळ्यांचो साकर जायचे, सेवाक जायचे. देखून संवसारांत जियेत आसतना हो मनोभाव कसलो मनोभाव, हांव कोण तूं कोण आमी कोण, सेवाक. वडो लायक न्हू सर्वस्पर्श सेवाक म्हूण आयकलें मू. सरस्वतीच्या उतराक चीत दिता तो. मागीर वडोल तोंड उगडिना तो. मात्र न्ही खंयच्या केन्याक गमन दिना तो. वडोल आयकोन म्हळ्यार तितून पर्यंत कितें जालो तो खालतो जालो. ताकाच ताणें खालतो केलो. देखून जेजू हांगा ते म्हणटा कोणी वर्तो जावंक सोदता जाल्यार ताणें हांगासर कितें जायचें निमाणो जायचें आनी सगळ्यांचो साकर जायचे. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन आतां सांगलें तांकां समजना. देखून एक देख दिजे न्ही. कोणाक मुखार दवरता जेजू? ल्हान भुरग्याक मुखार दवरता. कित्याक? भुरग्याच्या मनांत कपटपण आसाय. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आसाय, गर्व आसाय, अहंकार आसाय. हांव व्हडलें म्हणलें चिंताप आसा गी, हांव शिकलां म्हणलें चिंताप आसा गी, हांव ग्रेस्त म्हणलें चिंताप आसा गी. सांगा ल्हाना भुरग्यां थंय पळया न्ही कसो लेख सांगलें मात न्ही. ल्हाना भुरग्यां सारकें मन तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें. एक ल्हान भुरग्याक तांचे मुखार हाडना पोटलून जावन कितें म्हणटा जेजू, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. म्हळ्यार कितें आतां भुरग्यांक आमी कशें घेता? भुरग्यांक पळोवन घेता हें ग्रेस्तां गेलें भुरगें, हें शिकिल्ल्याचें भुरगें, हें पदवेदाराचें भुरगें म्हणून आमी भुरग्यांक लागीं करता गी. सांगा भुरग्यांक आमी तें पळोवन लागीं करता गी. कोणाचीं भुरगीं जावं दीत, ग्रेस्तांची जावं दी, दुबळीं जावं दी, ह्या शिकप्यांची जावं दी, कोणें जावन काम करतल्यांची जावं मू ल्हाना भुरगीं म्हणटा ना. सुमार तेंपा पयलें हांव हांगा आसलो गिटी कडेन आनी ती आमची ती वती रावतात न्ही सकला ती दुबळी. ल्हानशा भुरग्याक आवय व्हरून येता. आवय सिदा करून गेली. म्हळ्यार भुरगें म्हाका पळोवन बरें स्मायल दिता आनी हांवें स्मायल दिली आनी भुरग्यांनी बरी स्मायल दिवन आवय मातूम समजता. भुरग्यां थंय घमंड पूण आवय देखून तुवें जेजू हांगा भुरग्याक मुखार दवरता. तुजें म्हजें मन आमचें ल्हाना भुरग्यां सारकें जावं दी. आनी तशें करून कितें म्हणालो जेजू, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय बगार म्हाका पाठयलेल्याक घेता. म्हाका धाडलेल्याक घेता. देखून पळया न्ही ल्हाना भुरग्यां बरी जावन एकामेकाचो मोग करून एकामेका आमी स्विकार करून जियेल्ल्या वेळार आमी जेजूक स्विकार करता. आनी जेन्ना आमी जेजूक स्विकार करता जेजूच म्हणटा आमी कोणा स्विकार करता? बापा स्विकार करता. कितली सलीस पळया.
देखून आमी कोणा बरी जायचे ल्हान भुरग्यां बरी जायचे आतां सांगा ल्हान भुरगीं आज आतां ह्या दिसांनी काल एकलेंच दोगां मात रावता आज न्ही ती ल्हान भुरगीं चक्कर सांगाता म्हणटा पळयचे तुमी आमी सीसी कॅमेरात पळोवचे धांवतात एकामेका फटलून धरतात एकामेका करतात हय मू कितलीं जाणां भुरगीं आसूं न्ही पळया ती भेदभाव आसात थंय फाटल्यान दोगां आसात भेदभाव आगे ताचे भुरगीं हाचे भुरगीं ती एकामेका वचून हारोवन धरतात पटलून धरतात उमेद दितात तुमी तशें करूं वचनाकात तशें करूंक सांगना तांचे बरें तुजे म्हणजे आमचे मौन जायचे तांचे बरें आमचे कलतेपण कल्ती काय म्हणटा आमी कलतेपण सादेपण बळेपण त्यात आयकूंक मेळटा आमकां खंय हाच्या दुसऱ्या वचपांत आयका समजतलें याकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 3 हांव तुमकां सारकें याकोब दाखोवन दिता थंय अवस्वर 3 आनी वळू 13 तावन आयका वयर तावन येता ती जाणवाय वळ्या न्ही व्हडलो सांगल्यार तुमकां संवसारी जाणवाय आमकां गर्विश करता अहंकारी करता पूण सर्गेंत तावन येता ती जाणवाय कितें करता आयका वयर तावन आमची ती जाणवाय जो कोण तुमचे मदें जाणतो आनी प्रवीण तो बळेपणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण हाका बरो दाखलो आमचो पयलेंचो अब्दुल कलाम पयलेंचो राष्ट्रपती वय मू सायंटिस्ट तो बरो त्या जाणवायन बरलो तो वय मू पूण सादो एकदम कालतो एकदम बळो ह्या देवाच्या उतराक बरो दाखलो तो जेजू उपरांत हांगा कितें म्हणटा तुमचे पैकी कोणी जाणतो जाल्यार म्हळ्यार जाणवान बरला जाल्यार आनी प्रवीण आनी कोणी एकलो प्रवीण म्हणून नांव प्रवीण न्ही म्हळ्यार निपूण म्हणून तो बळेपणान आनी जाणवायेन आपल्या करण्याक पूण संवसारांत उलट्यान जाता न्ही इल्लें शिकला म्हणटा कितें आमची शिंगां पडटात वय मू वय की न्ही पूण सर्गेची जाणवाय तूं आपणायतना शिंगां पोटलेली शिंगां तुटतात आनी तूं ल्हान जाताय संवसारी जाणवाय तुका आनी कितें शिंगां व्हड करता सर्गेची जाणवाय तुका लाभलेल्या वेळार तुका पुटुल्ली ती शिंगां कितें जातात कातरून शिंगां नातल्या बरी करता देखून हांगा बरें येयला न्ही तुवें कितें जायचें तो बळेपणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण बरें देखीन रुजू करूं तुज्या देखीन तुज्या करण्यांनी तो रुजू करूं पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसर आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार मोसर खंय जावन येता आशा ताणें बरें नासलो म्हजे कडेन ना देखून मोसर तूं बरें खाता म्हाका कोण मेळना आशा मोसर तूं बरें कर कारार गोंता म्हाका हांगा खाली 11 नंबर बस मात्र येना रेड कार मात्र मोसर पूण तुका जाणवाय ती आसा जाल्यार हांव म्हज्या ह्या 11 नंबर कारार गेल्यार म्हाका कांय अवघड ना तर म्हाका पेट्रोलाचो खर्च ना म्हाका टिकेट काडची खर्च ना हांव म्हज्या कुडीकी बरी भलायकी मेळटा बरें एक्सरसायज जाता म्हणून 11 नंबराचेर हांव गेल्यार म्हाका आनी बरें म्हण चिंतचो कोणाचो मोसर पावता गे तो आंबेसाडार वचोन दी नाजाल्यार मर्सिडीसार वचोन दी नाजाल्यार तो फिएट कारार वचून नाजाल्यार टोयोटार वचोन दी आज 12 म्हयने पळया न्ही गे मोसर म्हणलो आसा न्ही तुका कितें करता संवसारी मनीस करता व्हडल्यो आशा उपजाश्यो करता आनी जितल्यो तुज्यो चड आशा तितलो चड राग तितलो चड मोसर तितलें चड बारीकपण तितलें चड जिद्द तुमची सबडाय उलोवन सता विरोध फटकेरे जायनाकात देखून मागीर बाडाय हांव इतलें शिकलां हांव इतलें जोडटा हांवें इतलें केलां हांवें तितलें केलां हांवें हें केलां हांवें हें बांदलां हांवें तें बांदलां न्ही खंय सतावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रोसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय बहिणी चिंतून पळय खंय सतावन तूं आयिल्लो कोणे तुका रोसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय बहिणी कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक सर जाय कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक सर जाय कितली तुजी जाणवाय कसली तुजी सोबाय कितलो तुजो आदाय कोणाक तुजी ग्रेसकाय खंय सतावन तूं आयिल्लो कोणे तुका रोसलो
चिंतून पळ्ळे भावा चिंतून पळ्ळे भयणी हे सकट तुझे ते हे उपजाशें करता असली जाणवाय वयर तावन देवून येना तुझे ते आशा उपजाची करची जाणवाय मोसोर या हंकार या गर्व या द्वेष परिकपणाची बगना या दुस्मान काय लढाय झगडी उपजाची करता ती जाणवाय वयर तावन सर्गीत तावन ती येना ती संसाराक संबंधली कीळ सैंबाची मात्र ती कीळ सैंबाची ती जाणवाय तुका आनी म्हाका नाका अशें नाकात आणि देवसाराची देखून संसार अधिपती कोण देखून ह्या संवसारांत आनी उपजोवची जाणवाय देवसाराची हाजे पयलीं सांगला न्ही तिमोथी पहिल्या पत्रां 16 आनी 20 तिमोथी 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 तिमोथी तुझे तपेन दिला ते 17 सांभाळ जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ आणि फटकिऱ्या उलोवण्या संसारी जाणवाय पोकळ कई आनी फटकिरी कई नाका ती नाका आतां फाटी वास जय मोसोर आणि अभिलाषा आसा थंय अक्रम आणि हर एक अनविकरणी आसा न्ही तुजी आशा तुका मोसोर उपजाची करता खंय मोसोर आसा थंय चड ताचें कितें आसा दुस्मान काय आसा अनविकरणी आसा अभिलाषा आसा अक्रम आसा लढाय आसा झगडी आसात तुमच्या जिवितांत पयलीं आसलें की ना आतां आसात गी कोणाक आतां घरा वचून लढाय करतात की ना कोणाक थोड्या फावटी आमकां आयको मेळटा हांगा पोराय मुंह में राम बगल पे मागीर चू राम म्हणून हांगा पोराय ओट्टू ओट्टू बसतात मागीर घरा गेल्या वेळार कुट्टू घालतात म्हणून फळ्यांनी गे बाबा देवाचे उतार सांगता तशें जावंक नजो पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ सर्गींत तावन येता ती जाणवाय सर्गींची जाणवाय तुका तुजें मन नितळ करता ती नितळ सांगात समाधानाची ती जाणवाय तुका समाधान तुकाय जोड दिता आनी तुजे मुखांतर हेरांकी समाधान जोड दिता भोळी आनी सादी तुका कितें करता ती जाणवाय तुका सादें करता या बोळें करता सुदारसून व्हरतात मात हर एक परिस्थितींत ती जाणवाय तुका सुदारसून व्हरशें करता दयाळायेन भरलेली ती जाणवाय तुका दयाळाय तुजें तें काकळू तुजें तें उपजाशी करता बऱ्या करण्याचे फळ दितली आणि ती जाणवाय तुजे ते बऱ्यो करण्यो उत्पन्न करता आणि पक्षपात आणि कपटीपण आणि ती जाणवाय तुका नितळ करता मात्र मन मात्र नाही तुझे काळीज नेंगी कोणा बरी नातानायला बरी जो आमच्या वंजलांत वसोर 1:40 जेजू म्हणटा न्ही नातानायला विशयांत जॉन चॅप्टर 1:47 आपणास अशें येतल्या नातानायलाक मेळून पळोवन कितें म्हणालो जेजू पळया एक खरो इस्रायेलकार हाचे ते कसलेंच कापट ना खरी जाणवाय तुझे थंय कसलेंच कापाटपण येवंक सोडिना कसलेंच कापाटपण आतां फाटी जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाची बी वंपून नितीवंतपणाची फळां लुवतात तुका ते समाधान लाभलां तर तूं नितीवंतपण आदारताय मात्र नितीवंतपणाची फळां तुमी लुवतात नितीवंतपणाची फळां कितें पवित्रात्म्याची फळां तूं नीत आदारताय प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार तुज्या जिवितांत सगळें बरेंच मोगसू संतोषू शांती समाधान सोसणीकाय दयाळाय मोवाळाय स्वदमन स्वनियंत्रण वयमू सादेपण बळेपण भक्तीपण मनशापण देवासपण सगळें पुनूच आनी उपरांत देखून वयर बरला संसाची इश्टघात नाका म्हणून वाचून काड तुमचे मदें लढाय आनी झगडे खंयतोन उपसता संसारी आशेतावन तुमच्या कुडी विसव्या भितर झूज मांडलेल्या खोट्या वडण्या थावन नैवे खोट्यो वडण्यो खंयतावन येतात संसारी आशेतावन तुम्ही आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून पळयांनी आशेतात ती तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सयत तुमी तयार देखून आज खुन्यो जातात कितें अत्याचार जाता भ्रष्टाचार कितें म्हणटात अत्याचार जावं दी आनी कितें बलात्कार जावं दी या भ्रष्टाचार जावं दी कित्याक जाता तुमी आशेल्लें तुमकां मेळना म्हणून आतां म्हणजे इतलो सांबाळ आसा ह्या सरकारी काम करतल्यांक जाल्यार तांकां इतलो सांबाळ आसो न्ही आशा तांकां कितें म्हणून आशा कित्याक आनी कितें जायची म्हणजे लॉस दिनासतना काम करिनात मागीर पुराय शिरकोण पडटात मागीर पुराय तांकां कैद करून व्हरतात ते दळबूद येता तुमकां कठीण आशा भोगता कठीण आशा तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना त्या पासून तुमी झगडतात आनी लढाई करतात देखून सकट जावचे आशे दुख्खदा गावता म्हणा वय मग आशा जावन आसा सर वायटाचे मूळ पुराय सराची आशा पयशांची आशा दुडवाची आशा जावन दी खाना जेवणाची आशा फॅशनाची आशा चेडवाची आशा चेड्याची आशा आनी खंयची आशा जावन दी ते वायटाचें मूळ तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात वा तुमी मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना कित्याक
तुमच्या कुशलयांक लागून पाड इराद्यान तुम्ही मागता. आम्ही कितें मागता संवसारी कुशलाय जाय आमकां संवसारांत कुडीची कुशलाय आमकां जोडूंक जाय ती वायट इरादो पाड इराद्यान तुमी मागताय ते कोण ती तुमकां मेळना. अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण. सकट पळय ही आशा कोणाक आसा ते संवसाराचे इश्ट जातात भाव भयणी. असली आशा कोणाक आसा कानाची जेवणाची या कुडीक दादूसकाय करची ह्या संवसारांत हें पळोवन आपणावची ती कोणाक आशा आसा तांची इश्टगात संवसारीक मनशां सय वाडटा आनी सडटा आनी त्या वरवीं तूं तुजें प्रामाणीकपण होगडायताय बरेंपण होगडायताय नितीवंतपण होगडायताय आनी देवा तुकाच तूं पयस करताय. देखून ह्या फुडां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुजें नितीवंतपण तुज्या हातांत आसा तुजें प्रामाणीकपण तुज्या हातांत आसा मात न्ही संपूर्ण तरान देवाक तूं घालतो जावन साद्या बळे जिवीत तूं जियेता जाल्यार ते सर्गीचे रास तूं आशेवन जियेता जाल्यार खंडीत जावन तुज्या प्रामाणीकपणा वरवीं प्रामाणीकपणाचे आत्म्या कोणाच्या हातांत आसा म्हणटा देवाचें उतर सरस्वतीच्या हातांत आसात. आमी सरस्वतीच्या हातांत सदांच सुरक्षीत आसतले. हांव हेंच भाग तुका आनी म्हाका आमकां देव दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.